आज 29 तारीख ते 2 तारीख पर्यंत आम्ही वाढदिवस वेगवेगळ्या कार्यक्रमात साजरो केल्लो वयता. काल आमचे 29 तारखेक एक खास ह्या वर्साचें वैशिष्ट्य म्हणजे आमच्या अध्यक्षान तशेंच दाजी बाबांनी सांगलां आम्ही देवाक एक खापरेश्वर ट्रस्टाच्या वतीन एक चांदीचे पेटो अर्पण केल्लो आनी बरे दिंडीच्या मिरवणुकीन ताचें आगमन जाल्लें आशिल्लें आनी आमचे दाजी बाबूय काली आमचे मदीं उपस्थित आशिल्ले. 29 तारीख ते 2 तारीख पर्यंत आम्ही विविध कार्यक्रम आयोजित केल्ले आसा. आयज श्री मुरगांवचे आमदार श्री संकल्प आमोणकर हांचे हस्ते वार्षिक सोहळ्याचे येजमानपण ताणें बसयल्लें आशिल्लें. विविध धार्मीक विधी पार पडल्यो आनी आयज सांजेच्या 6 वरांचेर गोंयचे अशे नामवंत अशे भजनी कलाकारांचे भजन सादर करतले. तशेंच फाल्यां 31 तारीख सांजच्या 5 वरांचेर सत्यनारायण महापुजा जातली आनी तेजे नंतर आमचे गोंयचे दिंडी सम्राट तशे एक भजनी कलाकार श्री बाबू गडेकर आनी ताच्या साथींचे भजन सादरीकरण जातलें. 1 तारखेक अखील गोंय पातळीचेर घुमट आरती सर्त आमी आयोजीत केल्ली आसा. ती सांजेच्या 6 वरांचेर जातली. तशेंच 2 तारखेक ऑर्केस्ट्रा सादरीकरण जातलो सांजेच्या 7 वरांचेर. अशे विविध कार्यक्रम आमी आयोजीत केल्ले आसा. तेन्ना सगळे भाविकां कडेन मागता ताणें ह्या कार्यक्रमाचो जरूर आस्वाद घेवचो आनी देवस्थान कमिटीक सहकार्य करचें. हे जे आमचे आमदार लाडके आमदार जसे आमचे फाटल्यान उबे रावतात त्या खातीर आमकां हो एक उत्तेजन मेळटा की आमी कितें करचें. कितें फुडें जर तूं वतलो जाल्यार तुका फाटल्यान तेंको जायो आनी हो तेंको जेन्ना दाजीबाब सारके मनशाचो आमकां आसता तेन्ना म्हाका तरी एज अध्यक्ष फुडें वचपाक केन्नाच भंय दिसना. दाजीबाब खरेंच तुजे काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच जे जे सगळे भक्त हांगा येता भक्तीन की हो देव खूब जागृत देव म्हाका तरी भरपूर ताचे प्रत्यय आहा. तर ह्या देवाचे श्रद्धेन लोक येता. आज जवळ जवळ 3-4 हजार लोक येतले तुगेले महाप्रसाद घेवपाक. ही देवाची श्रद्धा दाखयता. सो अशेंच लोकांक ताचो प्रत्यय येवचो आनी ही कार्यां व्हडलीं कार्यां आमच्या हातून घडची अशी हांव देवा कडेन मागणी करतां. आमकां एक कौतूक दिसता की खंय कितें आसूं भाई म्हणून उलो केलो न्हू दाजीबाय ते पान थांबणे पावता. दुसरें म्हणल्यार आमच्या देवस्थानाची तिसरो आमचो वर्धापती आसा तेन्ना आमी सगळे कमिटी मेळोन हो केल्लो आसा आनी आमकां चड म्हणल्यार आमकां एक दाजीबाईचो आनी आमोणकर दोनूय दिल्ले आसा दोगांनी दिल्लो आसा. तेजे बद्दल हांव तांकां दोगांकू आमच्या कमिटी तर्फे देव बरें करूं म्हणटा. आणि आज हो 30वो वर्धापन दीस. कालूच हांव हांगा आशिल्लो आनी काल दिंडीच्या गजरान म्हणजे देवाक एक तांणी मुकुट अर्पण केला आनी ताची दिंडी आमी आयली आनी त्या दिंडीन पसून सहभागी जावपाचो एक संद म्हाका मेळ्ळी. ताच्या खातीर तांचे आनी पुराय कमिटीचें हांव अभिनंदन करतां. एक वेगळे उपक्रम ते घेत असतात. देवकृत्या बरोबर आज वर्धापन दीस जालो. फाल्यां सत्यनारायणाची पुजा आसा. परवा घुमट आरती स्पर्धा आसा आनी मागीर एक ऑर्केस्ट्रा आसा. तसो एक बरकत तसो कार्यक्रम कमिटीन ऑर्गनायज केल्लो आनी वर्सा प्रमाणे महाप्रसादा बरोबर तुम्ही पळोवपाक शकता की महाप्रसाद कितली गर्दी आसा ते दाखोवन दिता की खापरेश्वर संस्था आनी देव खापरेश्वर हो आमच्या मुरगांवकारां खातीर कितलो म्हत्वाचो आसा. कुल्ल्याक धांवून येवपी देव अशें आमी सगळेच मानतात आनी त्या खातीर ह्या वाठारांतले सगळे लोक मुरगांवांतले न चुकता ह्या आयच्या दिसा येवन वर्धापन देवाचे आशिर्वाद घेवन आपलो महाप्रसाद घेवन देवाचो घरा वतात आनी एक वर्सभराची राखण आसची अशी आमी देवा कडेन मागतात. ती तशीच आमकां आसता अशी सासाय देव खापरेश्वराची ह्या वाठारा भितर आसतना म्हाका दिसता कमिटीचें अभिनंदन. वर्सान वर्स वेगळे उपक्रम बरे देवकृत्या आनी ह्या देवकृत्या भितर आमचो सगळ्यांचो सहभाग ते करून घेतात. तांच्या खातीर आमकांय बरें दिसता की एक रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून प्रत्येक गोष्टीक ते आमकां इनवॉल्व करतात आनी समाजान कितें बरें जावचें हें सतत चिंतणारे प्रमोदबाई आसूं नाजाल्यार बाकीचे सगळे वांगडी आसूं हे सदांच चिंतत आसता आनी त्या खातीर ह्या आयच्या दिसाचोच म्हत्व ना. ह्या वर्सभर तांचे कितें नाजाल्यार कितें वेगळे उपक्रम चालूच आसता. हांव तांकां शुभेच्छा दितां आनी अशेंच तांचें काम बरें चालूच उरचें अशें हांव मागतां देवा कडेन.